नमस्कार. परत एक नेवी अपडेट घेऊन आम्ही सध्या तुमच्या समोर येलेली असा. ही नेवी अपडेट सध्या अशा तरेन असा की आम्ही सध्या असा म्हापसा बोडगेश्वर देवळाकडे हांगासर एक चोरी जाल्ली असा. ह्या चोरीची अपडेट सध्या अशा तरेन असा की जितले आमकां सध्या इन्फॉर्मेशन मेळिल्ली असा, ही जी चोरी जाल्ली असा म्हापसा बोडगेश्वर देवळाकडे ती राती 1च्या सुमारास चोरी जाल्ली असा. चोरीची अपडेट सध्या अशा तरेन असा की जे चोरटे जे आसा ते फाटल्या दारांतल्यान खंय तरी 4 चोरटे 1च्या सुमारास येयले. जेन्ना ते भितर सरले देवळांत तेन्ना तेंच्यांनी पळयलें की सेक्युरिटी हांगसर न्हिदलेलो आसा. सेक्युरिटीक पळोवन ते 2 जे तेतूंतले चोरटे आसा ते सेक्युरिटी कडेन गेले आनी सेक्युरिटीक चाकू सुरी जे हत्यार कितें आसा ते दाखोवन ताका धमकी दिली आनी एका फंड पेटीक तेंच्यांनी ताका बांदून दवरलो. दुसरे 2 जे चोरटे आसात ते फंड पेटी कडेन गेले आनी तेंच्यांनी फंड पेटी फोडपाचो प्रयत्न केलो. फुडल्यान जी एक फंड पेटी आसली ती आनी तेच्या फाटल्यान जी एक फंड पेटी आसा, अश्यो 2 फंड पेट्यो ह्या 4 चोरट्यांनी सध्या फोडलेली आसा. एकूण रक्कम म्हणीत जाल्यार 10 ते 12 लाखां मेरेन जी कॅश आसा ती चोरली गेली अशी सध्या इन्फॉर्मेशन आमच्या मेरेन पावलेली आसा. फाटल्या एका म्हयन्या पयलीं जर पळयत जाल्यार अशीच पादुका फंड पेटी फोडली गेली. ताच्या उपरांत आयज 1-1.5 म्हयन्या भितर परत एक हांगासर चोरी जाल्ली आसा. अश्यो 2 चोऱ्यो ह्या 2 म्हयन्या भितर बोडगेश्वर देवळा कडेन सध्या जाल्ली आसा. ही गोष्ट जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळली, जेन्ना म्हापसा पुलीस रोखडेच रातीच घटनास्थळी पावले, तेंच्यांनी पूर्णपणे पंचनामा केलो. जी तांकां CCTV फुटेज वगैरे मेळ्ळो ती तेंच्यांनी कलेक्ट केली आणि आता त्यांचं इन्व्हेस्टिगेशन सध्या चालू आहे. सध्या आम्ही जर पळयत जाल्यार सध्या म्हापसान जळी मेळी सगळी कडेन जे वायग्रंट्स जे आउटसायडर्स जे आसा ते सगळी कडेन भोंवत आसा. असो अंदाज लावंक शकता की हेच ते चोरटे काय कितें ओ कोण आनी चोरटे आसात. पूण सध्या तेंच्यांनी असो दोळो धरलेलो आसा की म्हापसा बोडगेश्वर देवळा कडेन फोडपाचे सर्वे करून पयलींच वयतात. आता हे खंयचे कोण हेचो सध्या आमकां कांय अंदाज ना. पूण जेन्ना आमी देवस्थानाचे सेक्रेटरी वगैरे आहा तेंच्यांनी आमकां पूर्ण तेची अपडेट सध्या दिल्ली आसा. म्हापसा पुलीस सध्या ह्या चोरी बद्दल इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसात आणि पूर्णपणे जे तांकां इन्फॉर्मेशन मेळटली ती इन्फॉर्मेशन आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान परत दीत रावतले. पळयत राहा तुमी इनगोवा खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे, म्हापशेच्यान. हांव आतांच पावला. म्हाका सकाळी फोन येयल्लो 3:06 की पण तेन्ना हांव न्हिदलेलो आसलेलो. म्हणजे हांव सकाळी 7 जेन्ना उठलो तेन्ना फोन केलो तेन्ना अशें कळ्ळें की देवस्थान जी 2 खंड पेटी फोडलेले आसा. आमचो सेक्युरिटी गार्ड आसलेलो पळय ताका धरलो, ताका बांदलो आनी ताका थंय हें केलो. 2 जाण म्हणटा खंय थंय सेक्युरिटी गार्डा कडेन आसले आनी 2 जाण खंय हांगा आसले. म्हणजे CCTV कॅमेरान दिसता ते. पण म्हाका दिसता हो इन्सिडेंट जो जाला आहा तो प्रोफेशनल चोर ते, अशे सादे चोर न्हू. कित्याक तेंच्यांनी इन्स्ट्रुमेंट हाडल्या, तेंच्यांनी इवन लॉकां आसा ती तोडून पण हूक तोडलेले आसा. चवशे दोनूय हेका पळयल्यार लॉकां तशीच इंटेक आहा, हूक काडलेले आसा. फाटलेय तशेंच तेंच्यांनी फंड पेटीचे हे फोडलेले आसा. मागीर तेंच्यांनी प्री प्लॅन आसतलो. म्हणजे कमीत कमी 8 दीस येवन तेंच्यांनी सगळ्यांनी निरीक्षण केल्लेलें आसा आनी तेंच्यांनी एक वेवस्थीत म्हणजे सेक्युरिटी गार्ड थंय न्हिदता तो सुद्दां तांकां खबर आहा. 2 मनीस ते थंय गेले सेक्युरिटी गार्डा कडेन बसलेले. 2 जाण खंय हांगा आसलेले. तेंच्यांनी हें काम करून तेंच्यांनी पयशे घेवन गेले. पण म्हाका खात्री आसा की ते 4 जाण आसलेले खंय. पण देव बोडगेश्वर आसा हो जागृत देवस्थान आसा. हांवें लास्ट टायम सुद्दां अशेंच सांगलें की जागृत देवस्थान आसा आनी देव तांकां वेवस्थीतपणे हे करतलो, अटक करतलो अशी तरी म्हाका खात्री आसा. दिंडीचे पथक चालू आसलेले तेंचें निरीक्षण करून ते 2 सुमार येयला. आमी आतां एक रिक्वेस्ट करूंक सोदता की म्हापसा पुलीस स्टेशनाक की 2 ते 4 ह्या दरम्यान तेंच्यांनी पेट्रोलिंग करचें. कित्याक बेश्टे पुलीस जर हांगा जर येयत, कारण ओपन आहा सगळें, पेट्रोलिंग करपाक काय ना. रातचे अशें पेट्रोलिंगूच करता मार्केटान करता तेन्ना 2 तास हांगा जर 2 ते 4 पेट्रोलिंग जर करीत जाल्यार वेवस्थीत जातलें. कित्याक इवन आशिल्ल्या दिसा ते 3 संक अशें येता ताचो कांय उपयोग ना. 3 संक रातचे जर 2, कित्याक पीक टायम आसता चोरयेचो तो 2 ते 4 पर्यंतच आसता किंवा 2 ते 3. तेन्ना आमी वचून रिक्वेस्ट करतले की बाबा तुजें पेट्रोलिंग तरी करचें आनी हे वेवस्थीतपणे हाताळचें. आमी फुडें तांकां रिक्वेस्ट करतले की ही जी चोरी जाल्या पळय तेची बेगींतल्या बेगीन तेचो उलगडो जावचो आनी देवाकूय आमी प्रार्थना करतले की कोणी चोरला तांकां बेगींतल्या बेगीन अटक करता. कदाचित कितले पयशे आसतले? एक 12-1 लाख 10-12 अप्रॉक्सिमेटली आसूंक शकता. ते तशेंच आसता. म्हणजे आमी 4 म्हयन्यांनी फोडटा. कितल्याक जालो राती? ह्याच्या प्रमाणे CCTV प्रमाणे तो 2 जालो. कितली फंड पेटी फोडलेली आहा? कितल्यो फंड पेटी? 2 फंड पेटी, ही एक आनी फाटली एक. सो दोन्ही फंड पेटीतले पैसे मिळून एक 12 लाख जावपूच जाय.
सीसीटीव्ही बी आसा हय CCTV कितें तेच्या पोलिसांनी बी कितें फुटेज बी हय येला फुटेज येला पुलिस तितून कितें डिटेक्ट बी जालो हो म्हणजे तेंच्यांनी खंय बुरको कितके वाचलो लोक आसले 4 जाण आसले 2 जाण हांगा आसले आनी 2 जाण सेक्युरिटीक घेवन आसले ते सेक्युरिटी दावात बोवाळ करीत म्हणून तांकां 2 जाण थंय बसले आनी फाटी आमची ती फोडली पादुका आनी म्हाका 3 सुमार फोन येयलो आमचो कमिटी मेंबराचो की अशें अशें जाला चोरी जाल्या म्हणटकूच 3 सुमार येयलो आमचे सगळे कमिटी आसले आनी पळयताल्यार सद्या फोडून हें करून येयले हांगा प्रत्येक कडेन हे सगळे आनी मागीर आमी तुज्या पुलीस येयले पुलिसां सगळे चॅक केले आमी भितून हे केले आमचे कॅमेराचेर पळयले काय चोर आहा कितें करता ते 14 जाण आसले सामके सारके बूट घालून सामके भितून येयले आनी येयले आनी ते आमचो वॉचमॅन आसलो ताका तोंडा म्हणून दामून दवरलेलो ते सायडीन हेचे खुर्चेर आनी आमचे एक कोण पासय वता तेणी ताका पळयलो ते पोटली बांदल्यो खंयचे पोटल्यो बांदल्यो आनी ते घेवन अशें वता तेन्ना खंयसून केल्यार खबर ना आमकां हे सगळे कॅमेरान पळयले ते आमकां झाडां अशें थोडे वता दिसले आमकां पण फुडें आमचे सगळे पुलीस वतले पण ते कांय तेजो पत्तो लागना ही चोरी राती एकाच्या सुमारास जाली ती म्हाका दिसता 2च्या आसपास जातली 2च्या आसपास आणि चोरटे फाटल्या दारांतल्यान येयले काय शेवटून हेवटून दिल्या ते अशें येयले ओके डायरेक्ट एंट्री मारली भितर डायरेक्ट भितून एंट्री मारली शेवटून एंट्री मारली ती हेवटून काय आमकां दिसना ओके आमकां हेवटून सगळें एंट्री आनी हेवटून तुजें काम केलें कशें दिसता हे अशें बरें आलता बरें भुरगे हे हांगा 2 बरे हे आसा हातीन चाकू आसलो तेजे चाकू आसलो. हय कितें अंदाज तुका दिसता की आडेचे आसतले प्रोफेशनल चोर ते आसतले म्हाका दिसता की तेंच्यांनी कशें पळयतना आमकां पळयल्या बी आसतलें अशें ते पळोवनूच ते नाटक केलें आसतलें आमी पयशे काडटात कितें करतात ते कळना न्हू कितें आसता ते म्हणजे पयलीं येवन बीन अशें तेंचे सर्वे करून गेलो सर्वे केल्यार काम जावंक शकत ना म्हाजे दिसपाक मागीर तेंच्यांनी सेक्युरिटी पळोवन बांदलो हां तेका सारको पळोवनूच तेका हें करून दवरलो म्हणजे असो तो सादो तेका पळयला कोण ना तो फायदो करता तेंचे मागीर तेंच्यांनी चोर हय, मागीर केली तितून 2 फनपटी चोरल्यो हां दोन ही आनी फाटली हांव समजलें कितें चोरी जाल्या मग ही आमची चोरी आतां पळयताले हांगासर पुलीस बसले आसले मागीर पुलीस सगळ्यांनी ते चेक केले कुत्रो हाडलो सगळे आमी 3 येयले मागीर आमी 7:30 गेले मागीर